like, subscribe and get notified. Mormugao municipal councillors have strongly opposed the upcoming Formula 4 race, stating they were not taken into confidence, nor were the local residents. Councillors highlighted that such events require road widths of 12 to 14 meters, while Mormugao's roads are only 6 meters wide, raising serious safety concerns. They also revealed that no permissions have been obtained from the municipality, deputy collector, or mamlatdar. जो फॉर्म्युला 4 आसा ताका सगळी जाणां अपोज करता कित्या खातीर काय म्हटल्यार जाल्यार आमचे जे रेजिडेंट्स आसा पळय लोकल तांकां कॉन्फिडन्सान घेतलेले ना आनी कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो मोर्मुगांव सर्किट रेस 2025 हांगासर ह्या वाठारांत जो नोव्हेंबर 1 आनी 2 तारखेक जावपाचो आसा त्या विशयी लोकां मदीं एक खळबळ चल्लेली आसा कित्याक की तांकां खबर ना की कितें तें फॉर्म्युला 4 आणि हो फॉर्म्युला 4 आमकांय खबर ना की सारखे कितें करतात ते ह्या वाठारांत तुमी आतां पळयतात की 6 मिटराचो रस्तो आसा आनी आमकां जितले आमचे पर्सनल नॉलेजा प्रमाणे आमकां अशें दिसता की त्या असल्या टायप रेसिंगाक एक 12 ते 14 मिटर रस्त्याची गरज आसा आणि या 6 मिटर रस्त्याचेर तो आता इतलो व्हडलो फॉर्म्युला 4 कसो जावपाचो आसा तो आमकां खंय तरी आमकां मातसो डाऊट आसा जो सगळ्या रवास्यांच्या मनान आसा म्हणटकूच हो डाऊट घेवन तेंच्यांनी जेन्ना आमकां कॉन्टॅक्ट केले आनी आमकां विचारपाक लागले तेन्ना आमी जेन्ना फायंड आउट करपाक गेले न्ही तेन्ना आमकां कळ्ळें की खरेंच हांगासर विथआउट परमिशन्स आणि लोकल म्युनिसिपॅलिटी कॉन्फिडन्सान घेयनासतना किंवा डेप्युटी कलेक्टराक किंवा मामलेदाराक हेचेर इन्फॉर्मेशनूच ना म्हणटकूच आमी आमचे रिप्रेझेंटेशन जे आसा आमचे जे ऑब्जेक्शन्स आसा जे आमकां लोकलांकडल्यान मेळले ते सगळे ऑब्जेक्शन्स आमी बऱ्या तरेन एक मेमोरेंडमान मांडून सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमी फॉरवर्ड केल्ले आसा आमी सीएमाक सुद्धा कॉपी एक दितले तशेंच आमच्या पार्टी ऑफिसांनी दितले डेप्युटी कलेक्टराक मामलेदाराक ऑलरेडी आमी फर्निश केल्लेले आसा म्हणटकूच आमकां हे जे ऑब्जेक्शन्स आमचे आसा ते खंय तरी लोकांनी आयकपाक जाय ऑथॉरिटीन तेंचेर काम करपाक जाय हो विचार आमकां दिसता.